is एक semi luxury kind of things which will carry double the load of हातांचे पळय हातांनी तश्यो ताचे आमी ते हें बी केल्लें आसा बांदपाक दिल्लें आसा पळय ताजो लेईंग सेरेमनी जाल्लो आसा आनीक त्यो 2 फेरीज आमी बेती काडटले आमी पळयताले की बेतीक 1 लागता 2 लागता पूण सद्याक आमी 2 दिल्ले आसा जातून भितर सादारण ते 200 पॅसेंजर वतले बेती फेरीचे रुटाक आसतली ही बेती रुटाक आसतली रोरो फेरी तशीच आसतली ना रोरो फेरीची सारकी न्ही ही म्हणजे ताका डबल इंजीन आसतलें फास्टर स्पीड आसतली आनीक ती रोरो फेरी न्ही ही धाकटेच फेरी आसतली धाकटे म्हणजे हाच्या पेक्षा व्हडली आता जी आसा ताच्या 40% चड स्पेस आसतली ही फेरीज आसतली गव्हर्मेंट आसतली आमची ओन आसतली स्वताचे ताजो कॉस्ट आसतलो तो ईच ऑफ दी फेरी वील कॉस्ट समथींग लायक 2.2 crores 2.20 lakhs 2.20 कॅपॅसिटी वाडयली आसा 200 पॅसेंजर 8 पयलीं आमी ते 3-4 व्हरताले पळय न्ही तातूंत 8 4 व्हिलर जातले तर कितक्या म्हयन्यान हो प्रोजेक्ट कंप्लीट जातलो हो प्रोजेक्ट आनी 5 म्हयन्यांनी म्हणजे 3-4 म्हयन्यांनी डिसेंबराच्या एंड पर्यंत त्यो फेरीज येवपाक जाय एटमोस्ट जानेवारी वतलो पूण फास्टेस्ट डेव्हलपमेंट जातलो आतां ते बांदपाक काडलेले आसा सेम विजय मरायन हातूंत भितर आसतले थँक्यू सर